गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. केश हाय सगळी बरी हाय न्हू. मागीर आतां ब्रेकफास्ट करून जाला. आतां हांव तुमकां मिस्लीन दाखयता. मिस्लीन कशें कोत्ताय ते नाल्ला रोस बी घालून. अशें नाल्ला रोस आनी अशें अंडी न्हू प्री हीट करपा जायी. ते प्री हीट केली ती आतां हांव तितून घी एड कोत्तलें. आनी हांव हें मिस्लीन यूज कोत्तलें आनी तूप आसतलें. सारकें ब्रावन करपा जाय तें. सो आतां ऑलमोस्ट ब्रावन जालें. आतां हांव तितून नाल्लाचो रोस एड कोत्ता. आतां हांव तितून इल्लेशें सॉल्ट घालतलें आनी शुगर. सॉल्ट घायलाय आतां शुगर एड कोत्ता. टेस्टा पोट म्हूण घालपाक शुगर. ओके ते शिजपा जाय. आतां शिजले उपरांत अशें दाट जाले उपरांत मागीर ते प्लेटी काडपाचे. सो आतां ते जाले. आतां हांव फ्लेम ऑफ कोत्ता. अच्छा आमगे मिस्लीन रेडी. तुमकां जाय जाल्यार तितून नट्स अशें करून कितें एड करपा जाता. हांवें बेश्टें सिंपलूच दवरला. हांवें कांय एड करूं ना तितून. म्हाका अशें प्लेनू बरें लागता. तुमी कराय. सो गायज हांव बेश्टें जेवण हाड पडलेलें. आतां हांव मिस्लीन बरें जालां. तुमी ट्राय कराय. बरें लागता तें मिस्लीन. बरें तें हेल्था. मिस्लीन न्हू दूदय घालून कोत्ताय. त्या दिसा दूद घालून केलेलें. नाजाल्यार रोसान केलें. म्हाका रोसान चड बरें लागताय. नाल्ला रोसान म्हाका चड बरें लागताय तें. नाजाल्यार नाल्ला रोसान केलें. सो गायज मगे मिस्लीन बीन हायन जालें. आतां हांव रुमा येयला. गरमी जाता चड सारकी. हांव एसी रुमा येयला आतां. बेश्टें बसलां. आनी ते मिस्लीन म्हाका तें अशें करून पातळ बी लायक जायना. म्हाका अशें करून दाट बरें लागता केक कशी. आनी म्हाका जाय जाण दिसताय तूं खंयचें तुगे घोव खूंय आसता. तुगे इनलॉजा बार कित्याक रावना. सो हांव गांवांत आक्षीचें आनी हांव काजार जाला शिरोडा. आनी मागे घोव यूके आसता आनी मागे इनलॉजूय यूके आसताय. सो हांव हिंगा रावता मागे मामागे घरा. या मागीर ती येयली म्हणसर हांव थिंगा वयता. आतां फाटीं गेली ती मागे मदर इन लॉ आयली. 6 months थंय रावली ती. आतां गेली ती एप्रील म्हयन्यान गेली ती. आतां घोवूय फाटीं येवन गेलो. तो डिलिव्हरी टायमार त्या दिसा पावलो. बाबा जाल चोय त्याच दिसा तो पावलो सारको. आनी तो रोकडो गेलो. तो 21 days येयलोलो तेगे कामाक लागून. तेका रावपा मेळना. हॉलिडे दिनाय ते कित्याक तो फाटीं प्रेग्नंट आसतना 6 months येयलोलो. मागीर पोत्तून रोकडो तशें करून दिनाय न्हू मागीर हॉलिडेज. सो तेरी पूण रावलो तो 21 days. मागीर बाल्टीन बी करून मागीर तो गेलो. सो गायज मगे घोव तुमकां ते ऑयस्टर कार्ड दाखयतलो. ते यूके यूज जाता बसीन बी ट्रॅवल करपा. बसीन ट्रेनीन बी. सो चोयाय तेगे क्लिप. हाय गायज कशी हाय सगळीं. सो आयज हांव तुमकां सांगता लायक हे कार्डा स्टोरी. हे न्हू ऑयस्टर कार्ड लायक हे ट्रान्सपोर्टा यूज जाता हिंगाच्या लंडनचे फॉर ट्रेन नाजाल्यार तुमच्यान बसी पासून यूज करूं जाता. बसी तुम ते टॅप केल्यार न्हू £175 कितें वयताय. आनी ते £175 वयताय म्हणल्यार लायक 1 वरा भितर तुमच्यान कितले ट्रॅवल करूं जाता ते फ्री. म्हणल्यार हांव कितें कोत्ता म्हाका सदां जाय पडटा म्हणटरी हांव बस पास घेता. सो बस पास म्हणल्यार लायक 25 कितें पडटाय £25 काय £24.75 पडटाय. सो ते कार्ड घायले म्हणटरी सदां तुमकां लायक आख्खो वीक भर 7 दीस तें फ्री. आनी हांव सद्या हिंगा पाखां तें गार्डन बीन आहा चोय भुरग्यांक खेळपा बरें केलें तेणें. आतां पयलीं एश कोन्न आसना. सो थिंगाय आहा मागीर
हिंगेच करून हेचे सायडीर रावन घुंवपाचें आनी हें चोयल तुमी दामोर अशें दिसता चोवपाक पण तो दामोर न्ही बट तें रब्बर तेंगेले पडल्या बी माल लागना जावपाक मागीर थिंग तें टेम्पोलीन केलां सकल थिंगाय आहा मागीर ते सायडीन एक स्विंग आहा थिंग एक लॅडर आहा चोय थिंग एक स्विंग आहा बरें आहा सो गायस आतां हांव म्हगे ऑयस्टर कार्ड रिचार्ज करपाक वयता लायक ते लोकल शॉप आसता न्हू लोकल शॉपांचे बीन अशें करून रिचार्ज करपाक मेळटा तें कार्ड आतां तुमकां जाल्यार तुमच्यान रेल्वे स्टेशन आसा तें थिंग पासून भायर तेंगे मशीन आसता तेजे ऑप्शन आसता थिंग रिचार्ज करपाक मेळटा आतां तुमकां तें कार्ड ना जाल्यार कसलो प्रॉब्लम ना तुमच्यान बँक कार्ड यूज करूं जाता सो आतां हांव वयता शॉपाचेर म्हगेलें कार्ड रिचार्ज करपाक तुमकां दाखयता खंय कोत्ताय तें आमगे सद्या पोस्ट ऑफिसांत कोत्ताय सो गायस हेजेर धरप कार्ड तो म्हाका रिचार्ज करता आनी दितालो मागीर पे करपाचें सो गायस बस येयली आतां वयता बसीचेर सो गायस आतां हांव बसी बसला आनी कितें बसी कंडक्टर बी कोण आसनाय हांव पयलीं फर्स्ट टायम येयलो तेन्ना हांव लायक आसना अशें कोण आसता आनी हो ड्रायव्हर आसताय आनी थिंगा तुमचे ड्रायव्हराक टॅप करपाक आनी येवपाचें तुगे कार्ड समज चलना तुका ड्रायव्हर देंव वयताय आनी बेल आसता बेला बटन मारपाचो स्टॉप म्हूण आनी तुका मागीर बस रावता आतां तुमकां देंवपाचें जालें सारकें इजी सो आतां म्हाका देंवपा जाय सो हांव बेल मारता थिंग वयर येयलां बस स्टॉपींग म्हूण एकल्यान पासून बेल मारले जाल्यार 5 जाण पासून येवपा जाल्यार प्रॉब्लम ना सो थिंग मागीर लोक देंवताय देंवपा आनी वचपा आतां चल मागीर मेळया नेक्स्ट व्हिडिओ सो गायज हांव हिंगा व्हिडिओ एंड करता इफ यू लायक माय व्हिडिओ प्लीज लायक शेअर एंड सबस्क्राईब टू माय यूट्यूब चॅनल एंड प्लीज कीप सपोर्टिंग मी थँक यू गॉड ब्लेस यू ऑल लव यू ऑल